चोय कितलो सोबीत दिसता आमचो गोवा. सोबीत स्टेट, सोबीत मनशां आनी सोबीत भास. आमी गोंयकार आनी कोंकणी आमची भास, आमची ओळख, आमची मायभास कोंकणी. गोंयकारांनो जागे जाय, कोंकणी उलोवपी मनशांनो जागे जाय. आयज आमच्या ल्हानच्या गोवान, आमच्या सोबीत गोवान कोंकणी भास खूब डेंजर आसा. कित्याक कोंकणीर मराठी भास हावी जावंक सोयता आसा. आमचे कोंकणी मनीस कोंकणी उलोवंक लजताय. तांकां लज दिसता कित्याक आमी कोंकणी. कित्याक लजताय तुमी तुमच्या भाशेक? कित्याक तुमी लजताय तुमच्या वळखेक? कसलीं मनशां आसात जीं स्वताच्या भाशेक आनी स्वताच्या वळखेक लजताय? गर्वान उलय, गर्वान कोंकणी उलय. आतां चोय, म्हज सारको मनीस हांव बोंबय वाडला आनी आतां हांव युकेन आसा. पूण तरी म्हाका म्हज्या गोंय भासाचो, म्हज्या कोंकणी भासाचो म्हाका खूब गर्व आसा. म्हाका तितली समा उलोवंक येयना कोंकणी, पूण तरी हांव ट्राय करता उलोवची. कित्याक म्हाका म्हाज्या भाशेचो मोग आसा, म्हाज्या गोवाचो मोग आसा म्हाका. आनी म्हणून हांव म्हाज्या गोवाची हमेशा खबर दवरता कित्याक गोवान कितें चल्लां, म्हाज्या कोंकणी भाशेचें कितें चल्लां म्हणून. आनी आज जे न्यूज एक चोयता हांव कितें कोंकणी भाशेचे, म्हाका वायट दिसता कित्याक आनी मे बी नेक्स्ट जनरेशन मे बी आनी एक 10-20 वर्सान मे बी कोंकणी भास नाशी जातली. कित्याक थिंगा गोवान फूल स्ट्रॉंग सपोर्ट चल्ला कित्याक गोवान मराठी भास हाडपाची. म्हणून म्हज्या कोंकणी उलोवपी भाव भयणींनी एक जाय, हिंदू क्रिस्तांव हो भेद सोडून एक जाय आनी कोंकणी भाशेक वाचय, गोंयाक वाचय.